म्हाका 77 सोंपतायलीं वर्सां आनी हँड पेंटींग इतलें सुंदर हांवें अजून पळोवना, खरें सांगता तुका. आय स्वेर. आनी जे टूल्स तुवें हाडल्या न्हय आनी ज्या इन्स्ट्रुमेंटान म्हणजे पेनान तुवें जे हाडल्या न्हय ते आश्चर्यचकीत करणारे. फकत न्ही, तुका तुस्त तुजी कलेची करताच, पूण तुका जें पासियेंस आसा तें पासियेंस तुका आसप ही देवाची देणगी. आनी तुवें जे बाबा दागिने म्हणात, खंयची चांदी किंवा वेगवेगळे मॅटेलीक जे वस्तू आसा त्यो तुवें इतल्यो सुंदर केल्या आनी ताजे कलर इंकानूच पूण कितलें वेरिएशन तुवें हाडलां हें सारकें लक्षांत येता. चांदी खंयची, पितळ खंयचें, नागाचो मिडियम कसलो आसा कितें तें सगळें लक्षांत येता. म्हणजे आय एम व्हेरी सॅटिस्फाय वीथ दीस पेंटींग. म्हाका हांवें दामबाबाचे फोटो काडून दिल्ले आसा, ते कलरफूल, पूण अशें काम इतलें फायन म्हणजे दृश्ट लागता सारकी आनी अजाप जावपाचें. म्हणजे तुका सांगता हांव की ह्या कामाक तुजे पळोवन खरें म्हणचें जाल्यार उडयो पडपाच्यो. तुजी जी फायननेस आसा न्ही ती अल्टिमेट. म्हणजे तुजी जी नजर आसा न्ही ती अल्टिमेट आसा, कारण इतलें फायन काम करपाक तुजी नजर तशी जाय पडटा, तशें तुका पासियेंस जाय पडटा आनी तितली तुज्यात एलिजिबिलिटी जाय पडटा. हें सगळें तुका देवान दिल्लें आसा आनी देवान तुका अशीच उमेद दिवची, तुजे कडल्यान बरीं बरीं कामां करून घेवची अशें हांव देवा कडेन मागतां.